नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री डॉ. चंद्रशेखर पेम्मासानी हांणी काल गोंयचे येरादारी आनी पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांचे बरोबर गोंयांतल्या वेगवेगळ्या विकास स्थळांक भेट दिली. तांणी शाश्वत पायाभूत सुविधा आनी नागरीक केंद्रीत सेवा बद्दल राज्याच्या एकात्मीक दृश्टिकोनाची तोखणाय केल्या. तशेंच देशांतल्या अत्याधुनीक ऑल इन वन सांडपाणी आनी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाची डॉ. चंद्रशेखर हांणी पळोवणी केली. तांणी वीज, वायू, निवळ उदक आनी रिसायकल केल्ली सामग्री तयार करपा खातीर सुको, वोलो आनी सॅनिटरी कोयर वेवस्थापन करपाच्या मळार केल्ल्या नवनिर्माणा खातीर हे सुविधेची तोखणाय केली. आंध्र प्रदेशांत अशा तरेचे मॉडेल आपणावपाक तांणी रुची दाखयल्या. So that's why I came here to visit the plant and see. And obviously, there are a lot of these sewerage plants all over India, but each one has its own strengths. This is the first time I'm seeing all in one, where you could collect every type of waste in a segregated manner and generate multiple outputs, whether it is electricity, gas, plastic recycling, non-recyclable material for the other users, and then clean water. So this is all in one. It's a very good plant, and I'm also seeing how I can use this in Andhra Pradesh. डॉ. चंद्रशेखर हांणी उपजिल्लो हॉस्पिटल, जॉगर्स पार्क आनी वाडेम तळ्याक लेगीत भेट दिली. थंय तांणी निवळ आधुनीक भलायकी सुविधा आनी नागरिकांक मेळपी 5व्या भौशीक सुवातांची तोखणाय केल्या. तशेंच तांणी आपमजत गटा कडेन बायलां सशक्तीकरणा विशीं भासाभास केली. देशाच्या उदरगतीत बायलांचो महत्वाचो वांटो आसा अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. If not 50% of the women work, at least 30-40% people participate in the economy. That is why those are all great economies. And in India, we're just getting there. We just started this. Using your 40-50% of energy into the economy and the creativity. I have seen so many self-help groups, different areas. The way they bring natural beauty, the craftsmanship, and these environmentally consciousness. गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे मुखेल वैजकी अधिकाऱ्याक गैरवर्तवणूक केल्ले खातीर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल निलंबीत केलो. दोतोरान दुयेंतींक उपचार दितना मनीसपणान वागोवंक जाय, तांचे कडेन गर्वान उलोवप जायना अशें ह्या वेळार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी संबंदीत दोतोराक सांगलें. काल भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत अचकीत भेट दिवन हॉस्पिटलाच्या कामकाजाची पळोवणी केली. त्या वेळार संबंदीत दोतोराक ताच्या गैरवागणुकेक लागून मंत्री राणे हांणी 2 वर्सां खातीर निलंबीत केला. गोमेको उपरांत वास्को चिखलेच्या मुळाव्या भलायकी केंद्राक मंत्री विश्वजीत राणे हांणी भेट दिली. थंय किडनी उपचाराच्या विभागांत डायलिसीस दुयेंतीं खातीर 10 नव्यो खाटी घालपाचो निर्णय मंत्री राणे हांणी घेतलो. तशेंच चिखले भलायकी केंद्रांत दुयेंतींचें प्रमाण वाडत आशिल्ल्यान कॅज्युअल्टी वॉर्डांत आनीक दोतोर नेमपाचो निर्णय ह्या वेळार तांणी घेतला. मोदी सरकाराक 11 वर्सां जाल्ल्या निमतान गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन संकल्प से सिद्धी ही कार्यावळ फाल्यां 9 जूनाक सकाळच्या 10:30 वरांचेर राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्यां आयोजीत केल्या. मुखेल सोयरे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आसतले, जाल्यार मायनाचे सोयरे म्हण केंद्रीय उर्जा आनी नवीन आनी नविनीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक उपस्थित रावतले. गोवा कोंकणी अकादमीन 2025 ते 2028 ह्या 3 वर्सांच्या काळा खातीर आपले नवे सर्वसाधारण मंडळ घडोवपाची प्रक्रिया सुरू केल्या. अकादमीच्या घटने प्रमाण कोंकणी भास, कोंकणी साहित्य आनी सांस्कृतीक मळार कार्य करपी 6 संस्थांक अकादमीच्या मंडळाचेर प्रतिनिधित्व दिवपाची तजवीज आसा. हे विशीं कोंकणी खातीर कार्य करपी कायदेशीर रितीन नोंद जाल्ल्या आनी अकादमीच्या सर्वसाधारण मंडळाच्या प्रतिनिधित्वा खातीर इच्छूक आशिल्ल्या गोंयांतल्या संस्थांनी आपल्या फाटल्या 5 वर्साच्या कामाच्या अहवाला सयत 11 जून 2025 मेरेन आपले अर्ज अकादमीक धाडून दिवचे अशें कळीत केलां. हे विशीं अदीक म्हायती खातीर इच्छुकांनी अकादमीच्यो अधिकारी मारिया वाज हिच्या कडेन संपर्क करचो असो उलो अकादमीच्या सचिवान मारला. फ्रेंच ओपन टेनिस 2025च्या बायलांच्या एकोड्या सर्तीत अमेरिकन टेनिस स्टार कोको गॉफ हिणे काल राती जाल्ल्या रोमांचक फायनलीत संवसारीक क्रमांक 1 वेली बेलारुसीची
आरिना साबालेंकाक 6-8-7, 6-8-2, 6-8-4 अशा सेटांनी हारोवन पयलो रोलंड गॅरोस आनी दुसरो ग्रँड स्लॅम खिताब जिखलो. ह्या जैताक लागून 21 वर्सां पिरायेची कोको गॉफ ही 2015 वर्सा सेरेना विल्यम्सा उपरांत पॅरिसांत एकोड्या सर्तींत जैतिवंत जाल्ली पयली अमेरिकन बायल थारल्या. हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 3 दीस राज्यांत मध्यम ते कांय प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. पणजेंत चडांत चड तापमान 33°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26°C इतलें नोंद जालां. 11 तारखेमेरेन नुस्तेमारांनी दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.